हाय, आज आमी एक स्पेशल रेसिपी करतासाठी केचप चटणी. हे खंयचे पोळ्यावटू बुडोन खावच्याक चांग जाता. ताका एक कायलीन तूं 2 टीस्पून नाल्ल दाळ घालून घेवया, 1 टीस्पून चणे दाळी, ताचे डब्बल 2 टीस्पून उर्द दाळी, थोडीच एक 1/4 टीस्पून तितले ससम, 2 लसुणू, सना 2 कुडको अल्ले, बंड सम भाजून घेऊन एक तर्ण मिरसांग घालया. हे तीकन थोडीशी करबेव पालो बंड भाजून घेऊन आता हक्का 2 ब्याडगे मिरसांगी हे बिल्कुल तीकन चटणी तमड़ी जावक जाल्यारी 3 4 घालयेत. एक मीडियम साइजाचे पियाव पेवा कलर चेंज जाले तक्षण 2 मीडियम टोमॅटो, रुचीक मीठ ते टोमॅटो मोव जावते भाजून घेऊया. हांगा तो टोमॅटो सम मोव जाला 1 टीस्पून गोड, हे माइल्ड गोड जाता आणि सना कुडको चिंचम हे सम नीव मिक्सिंग घालून थोडे उदक घालून लना वाटूचे. हांगा आमगेली केचप चटणी रेडी. चेडवांक विंगड खंयचीय चटणी इश्ट जायना जाल्यार हे एक केचप चटणी करून पळयांती आनी कशी जाली म्हणून आमगे कमेंटांत सांगयांती. हे आमगेली चटणी 4 जाणांक पावता. बाय, टेक केअर.